बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो बाबा सक्रामेंताच्या आराधनाक आम्ही सगळे आयती जात आसतना विळापाच्या ग्रंथात देवाचे उतर आमकां सांगता सरस्पराच्या काकोतीक केदेंस अंत ना हर सकाळी ती नवी जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार नव्यान देवाची ती वर्ती खाकूळट अनुभव करूंक देवान आमकां हो एक वर्तो अवकाश दिला आसा. बोपय सक्रामेंतांत दुलोब जेजू आजार जाता आसतना ताका आमी मोगान स्वागत करून घेवया. दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो आमचे संगी दीस रावत रावता आमकां सांबाळन चलयता. दैवी गायना नव्या बुकांत गीत संको 5 संको 22 पेज 22 A5. दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बागर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता. वांटो दैवीक मोगाचो ताचे बागर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता. वांटो दैवीक मोगाचो काकुताची केदी वर्ती भीर मोतीचो दर्यो तो वेची कत्म्याक पोटलून धरता आपल्याच रक्तान न्हयता. बापाक दिता तांकां ओपसू कुरपेशेल्यान नेठयता आपले रक्तमास तांकां खावूं तांचे थंय तो एक जाता. बापाक दिता तांकां ओपसू कुरपेशेल्यान नेठयता आपले रक्तमास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या ससनाक तावन मोग करतेल्या मानताव सायबाक तुजो उपकार सरपोट करताव नमस्कार. जा तूं आमचो इस्त्या ससनार जिरी जातस काबारी निर्मी आमी बोगूंक तुका रूपरूपागी सरगारी. जा तूं आमचो इस्त्या ससनार जिरी जातस काबारी निर्मी आमी बोगूंक तुका रूपरूपागी सरगारी
रूपृभागी सरगारी रूपृभागी सरगारी हालेलुया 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 काकू ताची खेदी वरती पिरमोतीसो दर्यो तो वेचीक आत्म्याक पटलून धरता आपल्या रक्तान नानयता आमचो सोमी आमचेर वर्ती खाकूळ दाखोवचो तसलो म्हणून आतां समेगितान गायले एजेकिएल प्रवादाच्या ग्रंथांत सरस्पोर देव 18व्या वसवरांत 23व्या वळींत 2 सवालां विचारता ह्या 2 सवालां मुखांतर ताची खाकूळ तूं आमचे बसोत कितली वर्ती जावन आसा म्हणून आमकां समजता सरस्पो देव विचारता खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगतागी एक खोटो मनीस पातकी मनीस मेलो जाल्यार म्हाका कांय संतोष भोगतागी उलयता तो सरस्पो देव म्हणटसून तो म्हणटा ते सवाल आनी एक सवाल थंयसर विचारता ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही खोट्या मनशान आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही म्हूण विचारता सरस्पो देव मोगाच्या भावनो भयणीनो आमी ससनाक आमच्या देवा संगी जिये जाय म्हणून देवाचें योजन जावन आसा आनी ताच्या त्या योजनाक कितेंय विरोध आसा कितेंय त्या योजना संपोवचो अडखळ आसा ते आमच्या देवाक बरें दिसना तातूंत तो संतोष पावना आनी ह्या खातीर देव आमकां ताच्या भुरग्यां थंय वर्ती खाकूळ दया दाखोवन आमकां चलोवन व्हरता पवित्र पुस्तक मोगाच्या भावा भयणीनो हेंच आमकां परत परत उडासा हाडटा सबार कडेन सरस्पो देव विविध रितीन हें सत आमकां कळीत करता की ताची खाकूळ तूं ताची दया सदांच आमचेर आसा ह्या प्राजिताच्या काळार विशेष रितीन तेच दया खाकूळ आमी नव्यान अनुभव करूंक देव आमकां एक अवकाश आसतना ताची ती वर्ती खाकूळ दया आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवन आमी अर्गां पाठोवया कितले फावटी आमच्या जिवितांत देवान आमकां ताच्या खाकूळतेन दयेन सोलोवन व्हेलां तें आमी उडास करया जर आज आमी जिवंत आसाव ह्या बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक जर आमी आज सांगाता मेळ्ळ्या जर अजून पर्यंत आमचो स्वास आसा तर मगाची न्हू ती देवाची वर्ती दया खाकूळ जावन आसा तेच वळखून घेवया आनी आमच्या खाकूळदार देवाक अर्गां दिवन आमी गावया गीत वर्त्या तुज्या खाकूळतीन बापा जीव म्हाका दिलोय वर्त्या तुज्या त्यागान जेजू कुर्सार तूं बली जालोय नव्या धैर्यान भरच्याक म्हाका पवित्र आत्म्या सर्गीत हावन तूं देवून आयलोय आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E17 पान संको 117 पेज 117 E17 वर्त्या तुझ्या खाकूळतीन बापा जीव म्हाका दिलो वर्त्या त्या तुझ्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका वेलो पातकात सुडका दी मरणात जिवी दी मोगान म्हाका वेंगलो अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका आबा बापा
अर्गां तुका होगुळाप तुका स्तुती तुका आबा बापा. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त सो तो वर्तो त्याग आणि सॅक्रिफिस खुर्सार आपणा क्रिस्ताने बली बेठोवन तो दाखयलो. ताचे पवित्र नामोलीक रगत मारून हर एक आमची फातकां ताणें धुवन काडली. मात्रणे आमच्या आत्म्याचे पोषण सदांच करच्याक पवित्र एवकरिस्त ताणें घडलो. त्या एवकरिस्ता थंय आम्हा समेस्तांक दैवीक घटाय सकत दैवीक जीव आमकां सदांच तो दिता. ह्या सम्याक आमी अर्गां दिवया. वर्त्या तुझ्या त्यागान जेजू खुर्सार बली जालो. अमोलीक रगत तुझे वारो पातकां मुजी धुली. मास तुझे खानजांव रगते पियेन दी नव्या जीवन भरलो. वंदन तुका वंदन तुका जय जय तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. पवित्र आत्मो सदांच आमकां उजवाडार बसोत. देवाची ती काकूत कितली वर्थे म्हणून आमकां उगडापे करसोत. दैवीक सता आमकां कळोवन त्या सता तेंची बी दिवसोत. त्या पवित्र आत्म्याक आमकां सम्यान पटयल्ल्या पासून त्या पवित्र आत्म्या थंय आमकां जिवचे भाग फोव केल्ल्या पासून आज आमी अर्गां दिवया. नव्या देरान भरच्याक म्हाका सर्गीत हांव देवोन आयलो. तुज्या त्या दैवी जानवाये जिवीत मुझे भरले. संवसारांत हांव मेकळो कर सर्गींचे राज दाखोव जेनी एक शेवट दिलो. नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र आत्म्या. नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सम्या जेजून ताची खाकूळ तूं कितली वर्ती म्हणून आमकां विविध रितीन उगडापे केल्ले आसा. आनी प्रत्येक जावन आमी जनाव बगेवन तूं सिस्टर फाउस्टिना मुखांतर विशेष जावन ताणें देवाची खाकूळ किती वर्ती जावन आसा म्हणून आमकां कळीत केलां. आनी तें बगेवन सिस्टर फाउस्टिनान तिच्या डायरीन तें बरोवन गेल्लें आसा. आज तिच्या डायरींतली थोडीं उतरां सम्यान कितें उगडापे केल्लें सिस्टर फाउस्टिनाक तें आमी नियाळ करया. सिस्टर फाउस्टिनाच्या डायरींत नंबर 1507 ह्या आर्टिकलांत ते अशें बरयता. Let no one doubt concerning the
गुडनेस ऑफ गॉड. देवाच्या त्या बऱ्यापणा विशांत त्याच्या काकुलते विशांत कोणीही दुभाव करचो नाही म्हणटा ती. Even if a person's sins were as dark as night, God's mercy is stronger than our misery. एकल्याची पातकां काळो का बरी असल्यारी रातीचो काळो कसो आसा तितली ती काळकी असल्यारी देवाची ती काकुळत मनशाच्या खोटेपणाच्या की कितल्याकी बळवून जावन आसा म्हणटा. सम्या जेजूनूच तिका ते उगडापे केल्लें तिणें ते डायरीन बरोवन गेलां. देवाची काकुळत मनशाच्या खोटेपणाच्या की संवसाराच्या वायटाच्या की भोव ऊस जावन आसा, भोव वर्ती जावन आसा. त्या भार काकुळत आमी सदांच अनुभव करी जे ताचेर केदेंच आमी दुबाव करूंक नजो म्हणून जेजू सिस्टर फाउस्टिना मुखांतर आमकां शिकयता. आमी केदेंच देवाच्या काकुळतेचेर दुबाव करूंक नजो. सभारपुटी आमी चिंतचे आसा देव म्हाका बक्षिता गी, देव म्हजी पातकां बक्षिता गी, म्हाका बक्षाने मेळत गी, म्हाका चलो हें चिंता पळय. देवाच्या काकुळतेच्या विरोध आमी करचे ते चिंता जावन आसा. कशें केदेंच आमच्या मतीन असले सवाल येवंक नजो, तो दुबाव येवंक नजो म्हणटा जेजू. आनीक नंबर थंयसर सांगलेले आसा 1602 ह्या नंबरांत ह्या रितीन बरयलेलें आसा. आनी ह्या नंबरांत विशेश जावन जेजू उगडापे करता सिस्टर फाउस्टिनाक कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर देवाची ती काकुळत कशें आमी अनुभव करूंक शकता ओंगी म्हणून. ते म्हळ्यार बरयता एवरी टायम यू गो टू कन्फेशन immerse yourself entirely in my mercy with great trust so that I may pour the bounty of my grace upon your soul. हर एक पुटी तू पवित्र कुमसाराच्या सक्रामेंताक वेता आसतना तुकाच तू म्हज्या काकुळतेचेर भिजय म्हणटा. immerse yourself with in my mercy. आनी त्या विशेष पात्येनेन तशें तूं करता आसतना हांव म्हजी कृपा तुजेर तुज्या आत्म्याचेर विशेष रितीन वाळाशी करतलो म्हणून सोमी बसयता. आनी मुंदर वचून सांगता बिकॉज एट द कन्फेशनल द मिजरी ऑफ द सोल मीट द गॉड ऑफ मर्सी. At the confessional, the misery of the soul meet the God of mercy. देवाची ती काकुळत विशेष रितीन त्या सक्रामेंतांतय आमी जोडून घेता. ते विशेष तराचें मिलन थंयसर जाता. हर एक आमच्या खोट्यापणाचेर जैत वचच्या खातीर देवाच्या काकुळतेचो अनुभव जोडून ती दैवीक सकत आपणावंक. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आनीक नंबर 300 त्या नंबरांत जेजू आपले दूख व्यक्त करता. देवान मनशाचेर इतली काकुळ इतली दया दाखोवनी मनीस ती वळखनासतना जेल्ल्या पासून जेजू दूख पावता. आनी ते दूख अशें तो व्यक्त कर म्हणटा ओ हाऊ मच आय एम हर्ट बाय ए सोल्स डिस्ट्रस्ट इन माय मर्सी. एक व्यक्ती म्हज्या काकुळतेत दुबाव करता आसतना म्हजी काकुळ जोडूंक येनातल्या वेळार म्हाका विशेष तरान दुखता म्हणटा जेजू. इवन द डेविल्स बिलीव इन माय जस्टीस. म्हज्या हांवें कसो न्याय कितें आसा ताच्या विशयांत देवसा सयत सैतान सयत पातयेता. बट डू नॉट ग्लोरिफाय माय गुडनेस. सैतान पातयेता म्हज्या न्यायाचेर पूण म्हज्या बऱ्यापणाचेर म्हज्या बऱ्यापणा खातीर सैतान केदेंच म्हाका महिमा दिना. माय हार्ट रिजॉयसेस इन दीस टायटल ऑफ मर्सी. काकुळत म्हणल्यार
त्या नावातही म्हजें काळीज उल्हासता. मिका प्रवच ग्रंथांत सरस्वती देव सांगता 17व्या वसवरांत आमी वाचलें जाल्यार खाकूळ दाखोवच्यांत संतोश पावसो तूं देव जावन आसा म्हणटा. देव आमचो काकूळ दाखोवच्यान संतोश पावसो देव. आनी हे सत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सदांच आमच्या काळजा मनान जगोवन दवरूं जाय. आनी आमी पडलेल्या वेळार देवाची काकूळट मागून ताचे सरशी येवंक जाय. केदेंच आमी गळाय करूंक नजो, वेळ विबाडूंक नजो, देवा सरशी येवंक ताची काकूळट मागूंक, ताच्या काकूळटीतय एक नवें जिवीत जडूंक कधीच आमी फाटीं सरूंक नजो. तेंच मोगाच्या भाव भयणीनो आतां आमी करया ह्या बापूय सक्रामेंतान स्वामी आमचे मदें हजर आसता आसतना ताची काकूळट आमी विशेषतेन आज मागया. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ म्हणून सम्याक आमी ह्या वेळी उलो मारया. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. सम्या तुझे खाकूत कितली वर्ती जावन आसा, तुजी दया कितली वर्ती जावन आसा. आज नवे अनुभव करूं सम्या तूं म्हाका पळयता. कित्याक म्हजे हर एक पातक तूं धुवन काडताय, हर एक म्हज्या पातकाच्या बॉक्सांनी तूं दिताय. तुजें तें नवें जिवीत जिवचें भाग्य तूं म्हाका फोव करताय. म्हजी कृपा तुका पुरो म्हूण सम्या तुवें म्हळाय. तुज्या अस्कत कायन हांव म्हजी सकत दाखयतलो. तेरी करुणा प्रेम शांति, तेरी करुणा प्रेम शांति, मेरे सारे पाप हरे, मेरे सारे पाप हरे. तेरी करुणा प्रेम शांति, तेरी करुणा प्रेम शांति, मेरे सारे पाप हरे, मेरे सारे पाप हरे. मेरे ईश्वर मुझे बचाओ, मेरे ईश्वर मुझे बचाओ. मन मेरा निर्मल कर दो, मन मेरा निर्मल कर दो. मुझ पर अपनी दया करो, मुझ पर अपनी दया करो. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ. देवाची काकुलता जमकता आसतना आमची ते सावा करचो कितें आसात
आमच्या काळजाच्या तरी कितें आसा सक्कड सोम्या मुखार ह्या वेळी आमी दवरया. आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करचे आसत आमच्या भाव भयणी पसत आमी प्रत्येक जावन अर्गां दिवन ताचे पसत मागया. आज जल्म दिवस आचरण करतात आर्ची फेर्नांडीस कैकंबा. 71 वर्सां जल्म दिवस आचरण करतात जेन डिसोजा कुर्ला वेस्ट. 42 वर्सां जल्म दीस माफ्री अल्मेडा विरार तावनू. 80 वर्सां जल्म दीस फिलोमिना डि सिल्वा कल्याणपूर. जल्म दिवस आचरण करता रिटन मेलरॉय पिंटो फेरार तावनू. आनी 52 वर्सां जल्म दीस डायना सुवारीस संतेकाट्टे. ह्या आमच्या भाव भयणीक तांच्या जल्मा दिसाचे शुभाशय आज आमी फाटयत आसतना देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी आज विशेश रितीन मागता. सबार हांगासर आमकां तांकां लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासून अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जाण कुटुंबान मेळ्ळ्या आशिर्वादा पासून अर्गां दितात. बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासून अर्गां दितात. आज लीना पिंटो आत्तूर तावनू. ब्राझील गोम्स लंडन. जॅन्सी गोन्जाल्वीस कच गुजरात. सांत आंतोनीच्या मना अर्गां दिता रॉनी पिंटो फेरार. शालिनी वॉल्टर डिसोजा मुल्की. मुरे मायाक अर्गां पठयता रेजिना पिंटो केपीटी मँगलोरू. तशेंच सर्बसांवा पासून अर्गां दिता विनुता डिसोजा बोंदेल. आमच्या भाव भयणी सगळे आमकांय सोम्यान केला सर बरेपण असो आनी विशेश रावताले आमकां दाखयल्या खाकुलतेचो उडास करून ताका आमी अर्गां पटोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमची कितें ते सावासात गरजो आसात सोम्या मुखार आमी दवरया. सबारान आमकां विविध गरजा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जावन एग्जाम बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. परिक्षा तयार जावच्या भुरग्यां पासत मागया. तशेंच मागया आमी विविध तरांच्या पिडे शिडेन कश्ट नासल्या आमच्या भाव भयणी पासत तिणेंत कंगाल जाल्ल्या पासत विविध तरांच्या वायटाक उडोवंक जाल्ल्या भाव भयणी पासत मागया. प्रत्येक जाण आज आमी आमकां मागोवंक सांगलें आसा. इंजिनियरींग शिका बऱ्या तरान जावच्या पासत परिक्षेंत बरें फलितांश येवच्या पासत मागणें आसा आल्ड्रिया डिसोजा मँगलोर तावनू. तशेंच कुटुंबांत आसा पासत मागणें आसा सेलीन फ्रांसीस मुलून तावनू. पांयाच्या कांटेची दूख बरी जावच्या पासत मागणें आसा प्रश्कार बस्ताय. तशेंच कॅन्सर पिडेत हांव कश्ट आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास काडूनय तांकां ससनाचो विशय आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन फ्रांसीस आलेक्स डिसोजा बांडुपू. देवादीन तेरेजा मस्करेनस मुंबई. मिनस उडास काडून आज आमी मागता. देवादीन जुलियाना पसन्ना पुत्तूरू. देव कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागणें आसा रॉनी पिंटो फेरार. मागता आमी देवादीन सिस्टर आग्नेर मार्टीस. सिस्टर आग्नेस मार्टीस. देवादीन अल्बिन पिरेरा मेलबॉर्न. आनी कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास करून मागणें आसा मारी बोंदेल तावन. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास काडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संजय फंकू दी समाधानांत विशय घेवं दीत. आमेन. सरला सगळे शुभवार्त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवं दीत. आमेन. तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता. पातकामचे सोम्या मिरळता. मोडा मोनान तुका लाभता.
वेचीक पोता परी आम्ही पयस गेलेल्या तुझे कृपेन तुझे दयेन हांगा जमल्या आनी केदीस तुझे तावन पयस सरनाशें तुझी ससाय आमकां दी म्हूण सोम्या मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आमी समेस्त प्राजताच्या काळांत आसा आनी आज सोनवार जावन आसा. आयच्या वांजेलांत वेचीक पुताची वपार आमी आयकतल्या. ही वपार आमी आमची पातकां वळखून आमची जिणी बदली जाय म्हणून आमकां संदेश दिता. जशें देव आमची पातकां बक्षिता तशेंच आमी हेरांची पातकां बक्षूंक जाय म्हणून देव आशेता. थोडो वेळ आमी मौन रवया. उडास आमी काडया त्या मनशांचो जो कोणाक आमी बक्षूंक पाटी केला या इन्कार केला तांचो उडास आमी काडया आनी मनांतच तांचे बक्षाणे आमी मागया आनी सांगतास देवाचेय बक्षाणे आमी मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो तो परी वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोरपददार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपददार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून सत्नच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सोरेश्वर आमच्या महिमेवंत देवा, ह्या संवसारांत आसतनाच पवित्र देण्यांनी सर्गींच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय. तर आमी ह्या संवसारांत आसासर थंयचो आमचें जिवीत चलय आनी तूं आसाय त्या सस्नाच्या उजवाडाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सेवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वसाप. तुजी बेतकाटे घेवन तुजे परचेक सरोवाक व्हर. तुज्या दायजाचो हिंड हो. पिकाळ भुंयचे मदें घात, रानांत तो एकसुरो रावता. जशें पुर्विल्ल्या काळार तो सरोवाक वेतलो तशें ताका आतां बाशानांत आनी गिलेयादानांत सरोवाक व्हरोंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं तीं विस्मितां आतां तूं आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांसून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडय. आनी
ताची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग धरिनाय. बगार काकुळत दाखोवच्यान संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळत कर. आमचे गुन्यांव पांया तळा मस्ती. सगळीं आमची पातकां दर्याच्या गुंडायेंत उडय. पुर्वी आमच्या पुर्वजांक सपूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजे विश्वासीपण आनी अब्राहमाक तुजी काकुळत दाखय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर सगळो स्कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळो स्कनवाळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. देवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसरा नाका. श्लोक. सर्वेस्पर सगळो स्कनवाळो आनी दयाळ. तोच स्वर तुजे अपराध बक्षिता. सकट पिडांक वखद दिता. पोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळो स्कनवाळो आनी दयाळ. तासो क्रोध सदांकाल उरता तसलो न्हय. वय तो सदांकाल राग धर रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो मोपान तो ख्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांक फावो तें परीकपण तो घेना. श्लोक. सर्वेस्पर सगळो स्कनवाळो आनी दयाळ. प्रितमे प्रास मळाप जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भोक्त करतल्या थंय. उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेका पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काण उडयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळो स्कनवाळो आनी दयाळ. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे भरीत राया. हांव उठोन म्हज्या बापा सरशी वेतलो आनी म्हणटलो. बापा हांवें देवाचेर आनी तुजे विरोध वचोन पाप आदारले. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सवार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकोवन आयकोंक ताचे सरशी वेतालेत हें पळोवन फरिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. एका मनशाक दोग पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आसतीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्या गांवाक बायसन गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें वगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुखळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भटान दुकरांक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी कंसो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें, तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपल्या इतल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतां सुटोवन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय.
म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. पोतू घरांत हांवन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें खाळी सुरसुरलें. धवोन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पोत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवंक सांगूंक लागलो, वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडन ताका नेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडन मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया, कित्याक हो म्हजो पूत मोर्न पावल्लो तो आतां जिवन जाला, सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो फाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदलो एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुटपुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ ताचो बापूयच भायर येवन ताका भळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना, तरी म्हज्या इश्टा सांगाताक गम्मत करूंक आजून धर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पोतू तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो तो फाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. पूण तुज्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावल्लो तो आतां परत्यान जिवन जाला, सुकोवन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं मुखसुपात आमची वाडोवपा वर्तां. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजू वपारी मुखांत्र लोकांक शिकोवन दितलो. एक वपार एक काणी जावन आसा. ह्या काणयेच्या अखेरेक एक लिसांव आसा, एक संदेश आसा. जिणयेचीं गणितां काणये रुपार गुंथून आपणाक सांगूंक जाय आसलें लिपत्या तरान सांगतना ती एक वपार जाता. जिणयेचीं गणितां काणये रुपार गुंथून आपणाक सांगूंक आसलें लिपत्या रतान सांगतना ती एक वपार जाता. जेजून वपारी सांगतना जायत्यो जिणयेंतल्यो संगती ह्या गणितां विसरले. जेजूच्या काळार पालेस्तिनांत शेतां आसलीं, दाखामळे आसले, बोकड्यांचे हिंड आसले, गोवळी आसले. जेजून सुमार 40 वपारी सांगिल्ल्यो. ह्या समेस्त वपारीं पैकी एक प्रसिद्ध म्हत्वाची फामाद वपार जावन आसा वेचीक पुताची वपार. ही वपार देवाच्या कुरपेचें आनी देवाच्या काकुळतीचें पिंतूर जावन आसा. ही वपार जेजून सांगिल्ली सुंकांगारांक, पातकी लोकांक, फारिजेवांक आनी शास्त्रींक. फारिजेव आनी शास्त्री शीण उतारतले की जेजू सुंकांगारा सांगता आनी पातकी लोकां सांगता जेवणाक बसता म्हणून. देखून जेजू तांकां ही लांब वपार सांगता. आनी ह्या एका वपारींत 3 वपारी आसात. पयली वपार जावन आसा सुकोवन गेल्ली शेळी. दुसरी जावन आसा भायर पडिल्ले नाणें. आनी तिसरी वपार जावन आसा
वेचीक पुताची ह्या सांडून गेल्ल्या पुताची. हर एक वपारीच्या अखरेक एक संदेश आसा आनी हर एक वपार संतोषान अखेर जाता. वेचीक पुताच्या वपारींत 3 पात्रधारी आसात. वेचीक पूत, दयाळ बापूय या काकुलदार बापूय आनी रागिश्ट मलगडो पूत. आमी आतां आयकलें धाकट्या पुताक स्वतंत्रायेची जिणी जियोंक आशा आशिल्ली देखून तो आपल्या हक्काची बापायची आस्त घेवन बापाय तावन घेवन पयशिल्ल्या गांवाक वेता आनी पुरा होगडायता. ताका दुकरांक पश्चें काम मेळटा आनी दुकरांक गेल्लें खाण तो खावंक आशेता जाल्यार तें ताका मेळना. ते दाळा ताका भूत येता. ते दाळा ताका भूत येता आनी आपल्या बापायचो उडास ताका येता. ताचो बापूय पुताक राखून रावता आनी पयसतावन पूत आयिल्लो पळोवन तो धांवता, ताका आरावन धरता, पटलून धरता आनी ताका उमे दिता आनी आपल्या साकरांक तो सांगता येया. ताका व्हडलो दोगलो बरोच नवस्त दोगलो घाला. ताच्या बोटांक मुदयो घाल्या, ताच्या पांयांक मोचे घाला. ताका आमी चरबेचो पाडो मारा. आमी संतोश पावया आनी संभ्रम करया कित्याक म्हजो पूत मेल्लो जिवन जावन फाटीं आयला. मलगडो पूत हें सगळें पळोवन आयकून रागिश्ट जाता आनी आपल्या बापायच्या घरा भितर वचूंक इन्कार करता. बापूय भायर येवन ताका भितर आपयता आनी सांगता जें कितें आसा हें सगळें तुजेंच पुता. तुजो भाव मरण पावल्लो फाटीं आयला आमच्या जिवनांत. पूण रागिश्ट भावाच्या जिवनांत बोक्षाण्याक जागो ना. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयची ही वेचीक पुताची वपार आमकां कसलो संदेश दिता. पयल्यान पयलें ही वपार देवाच्या कुरपेचें या देवाच्या काकुळतीचें पिंतूर आमचे मुखार दवरता. आमी हर एकल्यान पाताक केला. आमकां हर एकल्याक बोक्षाण्याची गरज आसा. आमी हर एकली वेचीक पूत, वेचीक धूव या वेचीक भुरगीं जावन आसात. आमचो बाप, सर्गेचो बाप, दयाळ बाप आमी केदाळा फाटीं येतांगी म्हणून आमकां राखून रावता आनी आमी फाटीं गेल्यार तो आमकां बक्षिता. होच जावन आसा आयच्या वपारीचो संदेश. हिंच उतरां इंच चिंतना मोतीन दवरन आमी आयचें मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा पेटोच्या कानी पातकी आमी पूण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही कानी. घे बापा ही कानी कामची, घे बापा ही कानी कामची, घे बापा ही कानी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पुय सेवेच्या आदावा सर्वेस्पोर म्हणून घे. दयाळ बापा, ह्या संस्कारा वरवीं आमचे सोडवण्याचें फळ आमकां लाभूं. आमच्या पातकी सैंब्याचो वंदवण्यो जमावंक आमकां बळ मेळो आनी आमच्या अथम्याक गरज आसली सर्गींची देणी आमी जोडूंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा आनी सस्नच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमयताय. ताचे वरवीं आमचे पत्की सैंब आमी दामून दवरल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत वर्तल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या. आनी आमकां सवणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परे आमचे चडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी आमी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र. तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवाण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता. आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धोरण मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवन जुजे तिसो निश्कळंक पोती, भगेवन धर्मदूत, भगेवन आनर जॉन्सन, जुजे फ्रिनाडा मिर्सन एसविटीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता
तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या तरुणदारा जेजू ख्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमच्या सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे म्हाका फावना पूण एक सत्मा तुसर म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. सोम्या तुका सेवकात रेता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पित. प्रार्थुया. सुरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोंबो आनी आमच्या प्रतिमेच्या करण्यांनी तो अदीक अदीक रुजू जावं हे आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. जेजू सोम्या आता पातकार अर्थ जिनी बदलून खंडीस निश्चय करता. बोगस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता. पातकां म्हजी आयच्यान सोडता खंडी सोडता.